नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज 21 जून आंतरराष्ट्रीय योग दिवस. ह्या निमतान आज तालिगांव कम्युनिटी सेंटर हांगा जमलेले आसा. A special thanks to Mr. Ravindra Patil from Patanjali Yoga Samiti who will be conducting today's yoga session. आजच्या या 21 जून तारखेनंतर संपूर्ण आयुष्यभर आम्ही योग साधना केला. युगोविजला मला या युवा संघटना जी आहे आदरणीय रघुवीरजी यांचं खरोखरच कौतुक करतो. आमच्या मुखार दिसता ताळगांवच्यो आमदार मॅडम मिसेस जेनिफर मोन्सेरात, ज्यो कांय वर्सां सावन नियमीत ह्या कार्यक्रमांक भाग घेता. एक आदर्श तेंच्यांनी स्थापीत केला ह्या कार्यक्रमाक भाग घेवन, आनी त्यो स्वता ह्या कार्यक्रमाचे सगळे योग आसनां आपूण करीत आसता. सावकाश फ्रंट कंटिन्यू सावकाश. सावकाश this side. कंप्लीट श्वसन संस्था अशी कार्डियाक इश्यूज आसा आनी कितें छाती संदर्भात कार्डियाक इश्यूज कंप्लीट बरें करता. ऑक्सिजन लेवल तुमची परत वाडयता. ऑक्सिजन लेवल आमकां कोविडान शिकयली. ऑक्सिजन लेवल शरीर म्हणजे आमकां पयलीं तरी इतली खबर आसली ना, दोतोरा पर्यंत खबर आसतली, पण आमकां सामान्य मनशाक कोविडान ऑक्सिजन लेवल कितकी आसूंक जाय कितें आसूं तेचें शिकवलें. 1 2 3 4 5 6. हांगा जमिल्ल्या लोकां मदीं ताळगांव पंचायतीचे मेंबरूय हजर आसा. विवेक भंडारी, आग्नेलो डेकुना, अंजली नायक, रेखा पै, किशोर शास्त्री, एस्टेला, सागर, सिद्धी आनीक बरेच जाण हांगासर उपस्थित आसा. योगाचा एक फायदा म्हणजे रक्ताभिसरण जाता, ब्लड सर्क्युलेशन आमची कंप्लीट जाता. फ्रॉम ब्रेन आमचे पावर आसा तो ब्रेन रक्ताभिसरण आमचे बरें जाता. डीप इनहेल पुढे जाताना एक्झेल करा. पाय मध्ये राईट टू लेफ्ट. तुम्ही पळयात, हेर लोकां बरोबर सेंट मायकल हायस्कुलाची भुरगीं ह्या कार्यक्रमाक भाग घेतलेलो आमकां दिश्टी पडटा. तांच्यो टिचरी मुजरत तांकां घेवन ह्या कार्यक्रमाक हजर आसा. पाटील सरांच्या मार्गदर्शना खाला हांगासर जमिल्ले लोक ही उपस्थिती खूपच कौतुक करपा सारकी आसा. लोकांनी योगाचें म्हत्व जाणून घेतलेलें आसा आनी म्हणूनच ह्या योगा दिसाक इतल्या लोकांची उपस्थिती ह्या ताळगांव कम्युनिटी हॉलान लागलेली आमकां दिश्टी पडटा. प्रत्येक आसन सगळे लोक कशे रितीन बरेपणान करता तें आमकां पळोवपाक हांगासर मेळटा. दादले, बायलो, भुरगीं सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाक बरो प्रतिसाद दिल्लो आमकां दिश्टी पडटा. शरीरान जिथे टॉक्सिक आसा प्रत्येक योग आसन कुशलपणान करीत मॅडम मोन्सेरात हांच्यांनी लोकां समोर एक बरो आदर्श दवरलेलो आमकां सद्या पळोवपाक मेळटा. तांची स्तुती करपा सारको हो आयज क्षण आमच्या दोळ्या मुखार आसा. मान पुढे स्ट्रेट. मेरू म्हणटा स्पाइन आसा तो स्पाइन स्ट्रेट जाता. आपली जी एज योग आसना बरोबरूच प्रत्येक आसनाचे कितें फायदे ते पाटील सरांनी व्यवस्थीत लोकांक सांगलेले
आमकां पळोवपाक मेळटा. our age is depending on our spine. Spine is recover. A big thank you to our enthusiastic participants who will make this event truly meaningful. Let your mat be your magic space to rise, stretch, breathe and smile. तुजें नांव कितें सागर भट आनी आपलो नांव प्रीतम कल्याणकर आनी राधा फ्रॉम शांतक्रस. हां तुम्ही या योगा दिवसासाठी मुद्दामून आलात. No, every day we practice yoga and I also advise the people it's very good for your health problems and you can manage your age and your skin, everything all over your body it protects and it is like a head, like as if you have put one shield on your head. So it is very good to practice yoga. That's my suggestion for the people. आणि योगा करून फ्लेक्सिबिलिटी वाडटा मनशाची. ऑफकोर्स आमचो अनुभव तर म्हाजो सामको आसा. हांव 76 इयर्स आसा पण डेली थोडो फार योगा करता ताजो म्हाका भरपूर फायदो आसा. सामकी एनर्जी मेळटा आनी त्यातून ध्यान जर केलें तर तातूंत बरोच इम्प्रुवमेंट दिसता आनी म्हाका तरी स्वताक आयिल्लो आसा. आणि स्ट्रेंथूय वाडटा. सेंटी वाडटा. थँक्यू. हांगासर उपस्थित लोकांक आनी हो कार्यक्रम पळयणाऱ्या जनतेक सगळ्यांक देव बरें करूं.